to all my media brothers and sisters. I just went to the Panjim police station, headquarters ang gele, and I wanted to file an complaint file करपाक गेल्ले हांव आणि DGP क मेळपाक आशिल्ले, but काय कारणाक लागून DGP was not there, so I had to meet the DYSP, that is Bab Sudesh Naik, and on going I got my complaint registered, and this complaint is not with a very serious sentiments hurt केल्ले आसा म्हणून आणि रिसीव्ड केल्ली आसा. आणि सुदेश बाबा कितले सांगला की कितेंय जावं हो जो मनीस आसा पळय जेचेर हांवें कंप्लेन केला तुमकां सांगपा आसा तेका हाडून ते भितर बसयात म्हणून, कित्याक ताची न्ही मेंटल बॅलन्स म्हणटा ते हालिल्ले आसा आणि आमकां गोंयांत म्हणटा ते रायट्स आनी घेर नाका म्हणून. आतां द कंप्लेन सेज लायक हांवें सांगला की कंप्लेन तुमी सगळ्यांक खबर आसतले 2 दीस जाले, 2 दीस आणि अजून सुभाष वेलिंगकर जे I don't know, I respect him because he is a senior citizen, 75 years old. तोंडात उतरां येता, but the statement what he has made looks like, you know, as if he is a rabid dog. Subhash Velinkar has made a statement, rabid dog म्हणपाचें तुका लायकीचें ना, म्हाका दिसता तेका खंय तरी भितर घालपाक जाय. कितें अरे उलयला कितें तो, उलयला कितें, बिचोली गेला कितें फंक्शनाक म्हणून आणि 2 दीस जाले ते फंक्शनाक तो काडटा आनी आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर उलयता. गोंयचो साहेब म्हणून तेका नांव कोणें दिल्लें आसा, आमी गोंयकारांनी दिल्लें आसा. गोंयचो साहेब म्हणटा तेका ताजे कडेन 3 डिसेंबर ताजे फिस्ट जेन्ना आसता तेन्ना सबंद लोक, जावं तो कॅथलीक, जावं तो हिंदू, जावं तो मुस्लीम, सगळे कम्युनिटीचे लोक येतात. नॉट ओनली फ्रॉम गोवा ऑर फ्रॉम इंडिया, पीपल गो वॉकिंग, पीपल हे करता, चलून येता. 8-8 दीस 10-10 दीस रस्त्यार जेवतात, कितें मेळटा ते आपली हाटली पोटली घेवन येतात ताजे फेस्ताक. आणि तेच न्ही अब्रॉड साकून भायल्या देशांतल्या भायल्या देखून वर्ल्ड ओवर गोंयचे साहेब म्हणून ट्युरिस्टूच न्ही, फॉरेनर्सूच न्ही, सगळे येतात. आणि ह्या वर्सा आमी एक्सपोजिशनाक वचपा आसा खंय. एक सायडीन CM सांगता आय एम सपोज टू कॉल द बिशप आणि दुसरे सायडीन CM ओगी आसा. नाव फर्स्ट आय विल टेल यू माय कंप्लेन वॉट आय रेजिस्टर कितें कंप्लेन केल्या ती, and then I will brief you all. Complaint against Subhash Velinkar and others under section 298 and 299 of BNS for intentionally hurting religious sentiments by his utterances while addressing media, which in speech has been telecast via the channels of Goa. The undersigned, Advocate Pratima Betsy-Coutinho, wishes to lodge a complaint against one Mr. Subhash Velinkar under section 192, 196, 197, 298, 299, 302 and 351 of BNS for intentionally hurting the religious sentiments by his utterances while addressing the media, which speech has been telecasted over the channels. And this Subhash Velinkar, while addressing the media on the 1st in Bicholing, along with a group of people, deliberately and intentionally hurt the sentiments, religious sentiments, with his highly condemned करपाचे statement आसा पळय ताजी, repeatedly referring to the sacred mortal remains of the relics of Francis Xavier as मोडे. सेंट फ्रांसिस झेवियराच्या फुडेक तेणे मोडे म्हणलो. Mr. Subhash Velinkar has not only caused hurt and insult to the crores of devotees who pray and worship the Saint Francis Xavier, but also intentionally tried to instigate, झगडी लावपाक, फूट घालपाक, instigate and provoke communal disharmony करपाक. जे आमचे गोंयकाराची युनिटी, हार्मोनी आसा पळय, पीस लविंग गोन्स, ते काबार करपा लागून, and hatred between the different religions. So, further I say that in his speech, Subhash Velinkar intentionally made a proactive demand that the DNA test should be carried out. आज DNA करपाक जाय, वो कोण पळोवपाक जाय पयले. DNA test should be carried out on the body of Saint Francis Xavier and thereby making mockery of our saint. Further, the speech of Subhash Velinkar is an intentional attempt of promoting enmity between the different religions, posing a threat to the national integrity. या गोयच्या साहेब म्हणल्यार गोयचा साहेबूच न्ही, अख्ख्या वर्ल्डात आसा गोयच्या साहेबाचें नाव. So I have requested to file an FIR against Mr. Subhash Velinkar and all other people accompanying and participating in his hate campaign on the 1st in Bicholi with a clear intention of provoking and causing communal conflicts. आता म्हाका एक सांगूं जाय, I have a personal bond, म्हजो पर्सनल अटॅचमेंट आसा गोंयच्या साहेबा कडेन. कित्याक म्हजो जल्म जाल्लो 2 डिसेंबर, पूण म्हजें लग्न जाल्लें on 3rd December. And I and my husband had chosen this day because we are a strong, आमचो strong
पेट्रन तो आम्ही ताका पेट्रन म्हणून मानता. म्हूण त्या दिसा म्हजे घरांत न्ही वेडिंग एनिवर्सरी आसता आनी त्या दिसा आमी सदांच गोंयच्या साहेबाक उमो घेवपाक वता. आतां हांव सुदेश बाबाक मेळ्ळें DYSPक. आमी ताका विचारलें आनी हालींच आतां प्रमोट जाला तो आमचो बाब SP मडकयकराक मेळ्ळें. आमी ताका दोगांयनी विचारलें तुमी दोगांय हिंदू भाव म्हणले आमचे, तुमी दोगांय हिंदू भाव म्हणले DYSP आनी SP, तुमी केन्ना ओल्ड गोवा गेल्यान कित्याक वचना पाले? फॅमिलीक घेवन आमी उमो घेवपाक वता, रिस्पेक्ट. तर हांवें म्हणलें ह्या रॅबीट डॉगाक जालां कितें सुभाष वेलिंगकराक, कित्याक तो असो उलयता काय म्हणून, कितें म्हूण केलां. आनी बस पार्ट इज आय एम टेलिंग वी आर गोईंग टू एक्सपोजिशन इतलें व्हडलें आसा आतां, बट आय हॅव नॉट सीन सीएमाचें एक उतर ना मरे प्रमोद सावंताचें. अरे प्रमोद सावंत खंय लिपला रे तूं? कित्याक ना रे तुजें उतर? पळय तुवें फाटल्या दिसा कितें सांगिल्लें, कोणें रिलिजनाच्या अगेन्स्ट उलयलो जाल्यार ताका आमी सोडचे ना, ताका ताबडतोब आमी अरेस्ट करतले म्हणून. सो आतां तुमी कितें दाखोवंक सोदता? इज ही अ पेड एजंट बाय यू एंड योर BJP? Is he brought here to provoke, incite, instigate, to create enmity, communal harmony destroy करपाक? CM प्रमोदान अजून ताजेर कित्याक एक्शन घेवना? म्हळ्यार CM प्रमोद, you are really hurting a sentiment. See, I am a Roman Catholic and I am proud to be a Roman Catholic. But at the same time, there are lakhs of Goans who are Hindus and Muslims who believe in Saint Francis Xavier. अरे तो मिरेकल सेंट मुरे आमचो मिलाग्र जाल्ली आसा, तुझे तोंड धरतलें तूं कोणाचेर उलोवपाक गेलो रे? आनी आमकां इतले सेंटिमेंट्स आसा आमचे अटॅच थंय. आनी आमचे जाल्यार हांव जाल्यार सांगता, क्रिस्तांवच न्ही, गोंयांत जितले गोंयकार आसा पळय, जावं तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव जो गोंयच्या साहेबाक मानता पळय, तांचे सगळ्यांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्या. बिकॉज मडकयकर बाब एसपीन चल्लें, ऑफकोर्स इट हॅज हर्ट मी ऑल्सो फॉलो. सो रॉंग. DYSPन तुका सांगलें रॉंग. आतां इलें सांगपाक सोदता तुमकां, म्हाका दिसता न्ही गोंयांत खूब बर्निंग इश्यूज आसा, खूब बर्निंग इश्यूज. आतां हांव चिंतता की ते भुतानीक लागून आमी बोर्ड मारता पळय, भुतानीचे इतले जाल्ले आसा पळय. आतां म्हाका खबर ना हें भुतानीचें सेटींग काय म्हणून डायवर्ट करपाक एटेन्शन. आमी हिंगा एक्टिविस्ट मरता, भुतानी नाका, आमचें गोंय साल्वार करपाक जाय, जंगलांनी आमची रानां वता म्हणून. म्हाका दिसता हेका हो पेड एजंट जाल्लो आसा सुभाष. आनी म्हाका दिसता BJPन फाटल्या दारांतल्यान हेका खंय तरी मुखार काडला टू क्रिएट दीस टेन्शन, कम्युनल टेन्शन इन गोवा, सो दॅट वी गेट डायवर्टेड. अरे सुभाष वेलिंगकर, तूं उलयता व्हडले तूं हेजेर साहेबाचेर उलयता, गोंयचो साहेब. अरे म्हजे बरोबर यो मरे, कितले तुमच्या हिंदू बायलांक न्ही रेप जाता, मोलेस्ट जाता, मुस्लीम बायलांक न्ही रेप मोलेस्ट, कॅथलीक जाता पळय रेप मोलेस्ट, तांकां प्रतिमान केन्ना न्ही हो कोंकणो, हो क्रिस्तांव, हो मोयर करूना, सगळे कडेन धांवला. दोंगर वयता, लोकांची शेतां दारांना वयता, धांवता प्रतिमा. आमी करतात, कित्याक करतात आमी? ते आमकां गोंयचो मोग आसा. तुका गोंयचो मोग ना. यू आर हियर ओनली टू डिस्ट्रॉय द पीस एंड युनिटी of our people. No proud Goan Hindu will even say a word to Goicho Sahib or even that Muslim. कित्याक आमी पळयता गोंयचे साहेबाचे फेस्ताक वयता तेन्ना हिंदूचे कितले तरी लोक आसता पळय, फॅमिली घेवन, मेणवाती घेवन, फुलां घेवन गोंयचे साहेबाक न्ही दर्शन घेवपाक वता. तशेंच मुस्लीम. इट इज नॉट ओनली अबाउट कॅथलीक एंड हियर. पूण म्हाका खंय तरी दिसपाक लागला हें वर्ड यूज करपाक वायट दिसता, पूण खंय तरी पोलरायजेशन जावपाक लागला. म्हाका दिसता गोंयांत ती स्थिती क्रिएट करपाक लागल्या, खंय तरी रायट जावं दी, पाड पडून दी, कित्याक हेंची सगळी कर्म आसा पळय ती भायर काडटात म्हणून आमी. म्हाका वायट दिसलें CMाचे. CM आय डोंट नो, आय फेल्ड टुडे. आय एम सेइंग यू हॅव फेल्ड टू बी द फॉरगेट से कॉलिंग CM होम मिनिस्ट्री फेल. तुवें होम मिनिस्ट्री सगळी हालोवन दवरल्या. अरे ह्या मनशाक आमी लोक, आमी गोंयकार पीस लावींग आनी आमकां दुस्पोट नाका, आमी आमची मर्यादा सांबाळटा, आमी इमोशन सांबाळटा, आमी टॉलरंट. जस्ट बिकॉज गोंयकार टॉलरंट म्हणून तूं फायदो घेनाका. अरे कितली झाडाचे रक्ता सिसपा लागल्या, कितले यूथ, कितल्या बायलांचे रक्ता सिसपा लागल्या. काल बोटां एकल्यान म्हज्या मुखार बोटां मोडली आनी शिराप घातले. वेलिंगकर तुका ह्या पिरायेक कित्याक जाय रे असलें नाका जाल्लें? वाय यू आर कम, वॉट इज युअर पर्पज? हे म्हाका दिसता हो BJPचो एजंडा आसा, कित्याक नाल्यार ताका अरेस्ट करता आशिल्ली. आतां हांवें सांगून आयला DYSPक ताका अरेस्ट करपाकूच जाय. कित्याक जेन्ना तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, सुदेश बाबाक सांगून आयला हांव DYSPक 2-3 वर्सां 4 वर्सां पयलें कांयच म्हणून नासलें हांवें. मोटार पेट्रोल घालपाक, पेट्रोल म्हारग जाला म्हणून ते राम नाम सत्य तेज्या वयर आनी सकल खंयचेच हिंदूचे सेंटिमेंट हट करूना, काय कोणा हिंदूचे देवाक काय म्हणू ना, वो खंयच्या संतांक न्ही म्हणू ना. आनी काडले आनी म्हजेर केस घातली. आनी आपय म्हाका आतां ओल्ड मार्केटात सदां म्हयन्याक पोवचपाक पडटा केस बॉन्ड घालून. कितें पयशे म्हजे, टायम म्हजो डायवर्ट करपाक. राम नाम सत्य हे म्हणिल्लें.
एसपीन सांगले म्हाका तितून कितें रॉंग म्हणिल्लें प्रतिमा तूं आमच्या देवाचें नांव वयर काडिल्लें दॅट ट्रूथ म्हूण राम्स नेम इज ट्रूथ म्हूण आनी हांगा वेलिंगकर मोडे म्हणटा कोणे कितें उलयता रे तूं मोडे करून आनी फ्रांसीस कोण रे तूं कोण रे सुभाष आनी दुसरें म्हणटा तूं DNA करपाक जाय अरे म्हाका दिसता पयलीं तुजें DNA व्हरून करपाक जाय हेजी सॅम्पल काडून हैदराबाद धाडपाक जाय पळोवपाक खरोच हेजी रगत गोंयचे आनी हाजे आवय आनी बापूय कोण ती आवय देखून ताची मेल्या ताका वायट दिसता आसतलें तूं गोंयच्या सायबा कडेन खेळनाका गोंयचो साहेब तो तेणे कोणाचें वायट करूं ना पूण मिरेकल्स केल्या पूण जेका तूं म्हणटा पळय ते लोक तुका शिराप घालता पळय ते लागतले आतां म्हजी रेजिस्टर केली वी हॅव टू अरेस्ट हांवें म्हणलें यू हॅव टू अरेस्ट हिम अदरवायज म्हणलें गोंयांत म्हणलें मागीर बोर्ड जालो आनी रायट्स जाले हे जाले जाल्यार ना करता म्हूण सांगला सो आमी रावता आमी हांगा आसा आमी खंय धांवपा ना आमी आसा न्ही आमी पळयतात न्ही म्हाकाय पळोवपाक जाय 24 आवर्स भितर ताका अरेस्ट करपाकूच जाय जाल्यार सगळे गोंय पेट्टले हांव सांगता सीएमाकूय सांगता होम मिनिस्टराक सांगता हांव सुभाषाचे हांवें सांगला त्या भाशेन उतरां न्ही केन्ना तुमी पळयलां आसतलें केन्ना गाडयो मारूना आनी म्हाका ती गाडी मारपाक नाकाय पूण म्हाका दिसता ही इज रियली बिकम लायक अ दलाल पिंप ऑफ BJP जाल्लो आसा टू क्रिएट दीस आनी दुसरें म्हणटा तें एक सांगपालें म्हाका फादर बॉलमॅक्स आमचो फादर बॉलमॅक्सान कितें म्हणिल्लें तेणे आपले उलयता तेन्ना आपले समनान कितें तरी उल्लेख केल्लो आनी देव न्ही लिडर शिवाजी महाराजाचे उल्लेख केल्लो देवाचे हिंदू देवाक मुस्लिमाच्या देवाक कोणाचे देवाक ना म्हणटलें पूण ताका रोखडे अरेस्ट करपाक आयिल्ले मरे पुलीस घेराव घातिल्लो मरे आनी वो तेन्ना फादर बॉलमॅक्साक दुसरो कायदो प्रतिमाक दुसरो कायदो आमचेर घालप केस्यो आनी सुभाष वेलिंगराक कित्याक VIP ट्रिटमेंट बिकॉज he has got the RSS ideology, RSS blood infused in his body. Is it because he's RSS? See, you are forcing us to talk this. हांव काल रावले काल ओल्ड गोवा आशिल्लें गांधी जयंतीक थंय म्हजें रगत शिजतालें पूण हांवें म्हणलें नो ऑफिशियली ड्राफ्ट करतले कंप्लेन बेश्टें म्हणलें पेचे करपाना ऑफिशियली ड्राफ्ट करतले कन्सर्न पुलीस स्टेशनाक येतले दितले तांच्या हातीक आनी तांकां सांगतले टायम लिमीट आनी लास्ट म्हणटा तें आमी परतून सांगता सीएमान आमकां ग्रांटेड घेवचें न्ही सीएम पळय तुमचें इलेक्शन आसता तुमी येतात सीएमाचेर आयज चोरून लुटून फुटून तेणे आमदार घेतल्या खरें तितूंतले कितले तरी कॅथलीक MLAs आसा अरे कॅथलीक MLAंक सांगता तुमी शेण खाले रे शेण खाले सारकें शेण खायलें कितें रे तुमी गोंयचे साबाक तुमी तेणे अशें म्हणलें सुभाष वेलिंगराक सांगा मरे तुमच्या सीएमाक कर म्हूण ताका अरेस्ट आमी ना म्हणून जाल्यार तुमकां रायट ना MLAक न्ही रायट ना मागीर आमच्या दारात येवपाक वोट मागपाक मागीर आमचे लोक तुमकां दाखयतली चपलाचो हार घालतली तुमकां आय एम टेलिंग द MLAs who are there in BJP, especially the Catholic MLAs, have a spine, man, have a backbone. People have elected you all for something good, not for this, not to divide a community or create a communal disharmony. पळय जाल्यार पळय तो भगत कोण मुस्लिमांक बी सांगता हिसाब घालप ना टोपी घालप ना तलवेर आसा आमी हें करपाना कितें ताका अरेस्ट केला ताका अरेस्ट म्हळ्यार तुमी डबल स्टँडर्ड करतात म्हळ्यार तो भगत आनी तो वेलिंगकर म्हणून तुमी ताका अरेस्ट करनात आनी फादर बॉलमॅक्स प्रतिमा कुतिनो म्हणून हांकां तुमी आमचेर केसी घालता हांव सांगता आमकां रक्ताचो खेळ नाका गोंयांत आमी सगळीं गोंयकार एक आसा आमी मोगाची गोंयकारां आनी सांगता UK USA लंडन साकून आसा पळय आमचे भाव काडा मातशे 1-1 लाखाचे टिकेट्यो आनी एक्सपोजिशनां यात फॅमिलीक घेवन आनी ओल्ड गोवा यात दाखोवया तांकां आमचो साहेब आमकां कितें तो गोंयचो साहेब म्हणटा तो गोंयकारांनी नांव दिल्लें आसा तो आमचो गोंयचो साहेब आसा आनी तो सदांच उरतलो प्रतिमा एक पावटी ते सेक्शना वाचपे Okay, this complaint against Mr. Subhash Velingar under section 192, 196, 197, 298, 299, 302, 351 of BNS. Especially 298 and 299 lagta taka because he has hurt the sentiments of not only Catholics but each and every Goinkar and he should be shown his place. हांव मागता सेमाकडे जाता जाल्यार तेका मातशें ते हितून मेंटल असायलम म्हणल्यार तूं बांबोली घाल जायना जाल्यार आमकां सांग आमी येतात हांव येता आनी घालता तेका भितर ताजे खंय तरी तकली हालिल्ली आसा ती मातशी सारकी करपाक जाय ही नीड्स रेस्ट जाणटे पिरायेक कितें कितें उलोवपा लागला आनी कितें करपा लागला पूण हांव सांगता परतून क्रिस्तांव MLA जे आसात पळय खंय हांगा आमच्या हितून एसेंब्लीत
तांकांय सांगता आनी दुसऱ्या आमदारांक सांगता बाबा तुम्ही आता सीएमाचेर प्रेशर घातना न्ही एका अरेस्ट कर म्हणून 24 वरां भितर तुमकां रायट ना तुमच्या भुरग्यांकनी आनी बायलांकनी घेवन ते ओल्ड गोवा आमच्या फेस्ताक घेवन फोटोग्राफी करपाक मिसाक येवन फर्स्ट रोवार बसपाक सीएमाकूय सांगता यू डोंट हॅव एनी रायट टू गेट युअर आसा पळय तुजे आसा पळय सगळे ते मंत्री आनी संत्र्यो तांकां घेवन आमचे ओल्ड गोवा पयल्या बाकार दुसऱ्या बाकार येवन बसपाचे आनी तुमकां मिडियाक सांगता तुमकांय सांगता आमी निशेध करतली तुम्ही तांचे समज ते फिल्मींग केलें जाल्यार आमचे पाद्री जे मी सांगतात आमचे जे डिवोटीज येता आख्खे गोंय आनी ट्युरिस्ट फॉरेनर्स येता गोंयचो लोक येता पळय त्यांचे व्हिडिओ काढात त्यांचे दाखयात वी विल सी दॅट आय विल टॉक टू द जज अँड जस्ट बिकॉज द बिशप इज क्वाइट or just because the priests are quiet or just because our nuns are quiet, don't think they are not quiet or they are not scared of you all, but we are tolerant. I said Catholics have that tolerance असा म्हणून चड फायदो घेनाकात तुम्ही तुमकां जाय ते करनाकात हांव सांगता गोंय म्हणटा ते सेफ आसपाना ह्या वेलिंगराक जाता तितले बेगीन 24 वरां भितर हाडचो आनी अरेस्ट करचे म्हणून हांवें मागणी केल्ली आसा आनी तशेंच करतले म्हणून अपेक्षा दवरता.